ನೀ ನನ್ನ ಕರುಣಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದೆ, ನೀ ನನ್ನ ಕರುಣಿಸಿದೆ. ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದೆ, ಯೇಸುವೇ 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 ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ಕರುಣಿಸಿದೆ, ಯೇಸುವೇ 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 ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದೆ, ಯೇಸುವೇ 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 ಯೇಸುವೇ, ನೀ ನನ್ನ ಕರುಣಿಸಿದೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ.
ಕ್ಷಮಿಸಿದೆ ಯೇಸುವೇ
या घडी तुझे अस्कत काय तुझी कंत बेजाराय तुझे उण्या पावन तुझी सलवणी ह्या तुझे त्यासले भें पिरांत कावजेनी ह्या तुवें तुझ्या जिवितान अनुभव करचे ते समस्ये कष्ट ह्या तुझ्या मतीन कितें आसा ती चिंतना तुझे ते बेजाराय हाडची कंत उपजोवची ह्या तुका ते देस्पर करची ह्या तुवें देर सांचे बरी करची कसली चिंतना तुका दसता ती सगळी घडये जेजू मुखार हाड कित्याक तुवें तुजी नदर तुजी दिश्ट संवसाराचेर दवरना तूं जियेल्ल्या वरवीं आज तूं सलवालाय हे कश्ट ही पिडा ही अस्कतकाय हे उणेपण ही सलवण ही सुरपण हे निरासपण ह्या दुस्मानाची ती इज्जा ह्या पेल्या शेजारच्यांचो तो पडजाळ मोसर जांबरो हेरांची ती निंदा आनकानी केपड्या केळकुळां ह्या तुज्या विशयांत ते उलोवचे ते उलोवणे आज जेरेमियान सांगलेल्या प्रमाणे दुस्मानांनी पास मांडला ह्या दुस्मान तुझ्या नासाक राखतात तुवें पोडा जे म्हणून ते राखोन आसात हे तुझे ते इश्ट तुवेंच कुमक केल्ले आज दुस्मान जाल्यात जांपरो दैत्याचेर तुवें फातींनी दवर न्हू जायत्या कुमक केल्ले आज तेच तुका उपराटल्यात दैत्या रितीन तुजो विश्वास आज धंडळला भावार्थ बिगडला बरवस जांपरो देवाचेर आनी पेल्याचेर तुका सुकला एक वाट तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक आसा फाटीन जेजू सशें आयल्यार मात्र तूं सुरक्षीत तुझे म्हणजे आमचे हर एकल्याचे वोज हाळू करसो एकलोस ताजे ते मात्र तूं आनी हांव आमी सुरक्षीत हर एक घडीनी ससनाच्या ससना निरंतर देखो संवसाराची इश्टगात तुका ह्या आमकां नाका मनशाचेर भरोसा फातीन विश्वास नाका ह्या संवसाराक पळोवन ह्या संवसाराच्या सक्तेंक दुडवाक पदवेक अधिकारांक ह्या मालगड्यांक पदवेदारांक ह्या राष्ट्रांक संस्थांक समाजाक तूं तुजें बोळकन घेनाका पूण तुका धैर्य दिवंक शकलो आसा तुका बोळ दिवंक शकलो आसा तुका आसरो आदार दिवंक शकलो आसा तुजी जिणी सुफळ करचो शकलो आसा जर देवाच्या उतराचेर तूं तुजें जिवीत ह्या फुडा बांदून हाडताय तर देवाच्या उतरार सत मानून देवाच्या उतरा मुखांत कार्या निजा देवाक जेजू ते वळख आज त्या उतराचेर तूं जिवीत बांदून हाडताय तर तुका जैत राखोन आसा राष्ट्रांची संपत्ती तुका राखोन आसा जितलो तूं ताका उंच उबारताय तितलो तो तुका उंच उबारता हे सगळें करूंक तुका साध्य जाता जेजूचो सांगात तुवें जोडल्यार ती शांती तुका मेळटा जेजूच्या पांयांत आनी त्या शांतीच्या सावळेंत तूं सदां काळ बसतली हर एक घडी तूं ताका मेळोवंक पळय ताका आयकूंक पळय ताका जाणा जावंक पळय ताका वळखूंक पळय ताका सत मानूंक पळय आनी कितलें चड आनी चड तूं ताका आयकताय पळयताय जाणा जाताय सत मानताय स्विकार करताय आनी ताका प्रगट करताय तितलें जिवीत तुका भरून तुज्या मापार राखून आसा तर आज तर सदां काळ तुजे सेवेर रावूंक ताका आपय म्हजे सेवेर राव जेजू एमावसाच्या वाटेर तेन्ना जेजूची वळख त्या दोगांशी सांग जाली ताणें म्हणलें तितलेंच आमच्या संगतार राव जेजू आज तुज्या हर एका गरजांत कोणा कोणाक सोदी नाका कोणा कोणाचो आसरो आदार सोदी नाका हाका मेळोंक ताका मेळोंक पळय नाका आज इतलेंच सांग म्हज्या सांगाता राव जेजू म्हाका तूं पाव जेजू हें जावन दी तुजें ल्हानशें मागणें हर एक घडी जेजू तूं म्हज्या सांगाता राव जेजू तूं म्हाका म्हज्या गरजांत पाव
सोडेन म्हाका नवल जेजू शांती मुझे सोवे आसुये जेजू शांतीच्या सावलीन म्हाका दवर जेजू शांती मुझे सोवे आसुये जेजू शांतीच्या सावळेत म्हाका नवल जेजू तुका मेळ काशिता तुका पावले कात्रिता तुका मेळ वाशता तुका तोंड वत्रेता तुझ्या मोगान हांव सदांच रावता तुझ्या मोगान हांव सदांच रावता म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका सोवे राव जेजू आत्मसो धर्मकासले जेजू दिसरात मुझे सोवे राव जेजू आत्मसो धर्मकासले जेजू दिसरात मुझे सोवे राव जेजू आत्मसो धर्मकासले जेजू तुका धडक लावलिता तुका वेंगो कावलिता तुका धर्मलालता तुका वेंगवावलेता तुझ्या सेवेत हांव उर्बेन रावता तुझ्या सेवेत हांव उबें रावता म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका खुशी तुझे कळय म्हाका ये जेजू उता तुझे आयकून म्हाका दे जेजू खुशी तुझे कळय म्हाका ये जेजू उता तुझे आयकून म्हाका दी जेजू खुशी तुझे कळय म्हाका ये जेजू उता तुझे आयकून म्हाका दे जेजू खुशी तुझे कळय म्हाका ये जेजू उता तुझे आयकून म्हाका दी जेजू तुका वळखून ताणिता तुका आपणो काशिता तुका वळखून ताणिता तुका आपलो वाशता तुका पाखीन हांव सदांच रावता तुका पातयेव हांव सदांच रावता म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका
बिलकुलही नका म्हाका करता दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका बिलकुलही नका म्हाका करता दी जेजू म्हाका पयस करनाका. आज आमकां आमी संपूर्ण तरान जेजूच्या हातांत घालया. तुजो म्हजो आमचो भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास जेजूचेर न्हय ह्या संवसाराचेर ह्या संवसाराच्या सक्तीचेर. आज संवसारांतले लोक देवाक वळखा नासतना तांची नदर या तांची दिश्ट ह्या संवसाराचेर आसा. जावं पुरो संवसारांत तुजें म्हजें आमचें एक पैन पूण हा संवसारच तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत भितर रिगला देखून नास ध्वंस नश्ट कश्ट संकश्ट. कित्याक संवसाराक तुवें आनी हांवें आमी आमचे भितर रिगोंक सोडला देखून. आज आमी संवसाराचे गुलाम जाल्या. संवसाराचे सक्तींचे म्हणजे दोळ्यांक दिसच्या त्या सताच्या दौलातेचेर दुडवाचेर ग्रेस्कायचेर पदवेंचेर हुद्द्यांचेर जाग्यांचेर मात्र न्ही आमच्या कुडीक खुशालाय जोडून दिवच्या सर संगतींचेर आमचे दोळे आज आमी दवरून जिवन आसा देखून आज आमी ह्या संवसाराचे गुलाम जाल्या. मात्र न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या गर्वा वरवीं हंकारा वरवीं हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता दवरून जियेल्ल्या वरवीं म्हजें कारभार म्हजो दरबार म्हणून आमचो दळबार आमी सोदलेल्या वरवीं आज एक जगस लेखाक येना म्हणटा देवाचे उत्तर. तुजें घरदार तुजें रुपें बंगार तुजो श्रंगार ह्या जें कितें तुवें ह्या संवसारांत जोडलां तें खंयचेंच जावं दी तुजे व्हडले व्हडले बिजनेस तुजें व्हडलें व्हडलें शिकाप हेरांक आकर्शण करूंक या तुवें करचो तो श्रंगार या मेकअप जावं पुरो ह्या संवसाराक पळोवन तूं जिवन आसा. संवसाराचो बायलो आडंबर बायली सोबाय ह्या बायल्या सोबायेक आशेवन भितरली सोबाय भितरली शांती समाधान आमी होगडावन घेतलें. आज भाव भयणीनो जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक मतीन शांती काळजान संतोष उल्हास आनी जिवा भितर दादोसकाय हाळू जायच. कसलेंच वजें म्हणलें या कसलोच भार म्हणलो तुवें अनुभव करूंक नजो बदलाक शांती समाधान संतोष उल्हास मोग मायपास दया माया काकल सगळ्यां जिवीतच हाळू जायच. तुज्या कश्ट आकांता वेळार तुजी इश्तां इश्टिण्यो तुका लागीं येनात. ताच्या गरजां खातीर मात मर्जे खातीर मात्र ह्या संप्रदानी घाल्ल्या अर्जे खातीर मात्र तांच्या फायद्या खातीर ह्यो फटवण पडा नाकात मागीर सुरसुर नाका. कितें केलें कितलें होगडायलें वेळ समाधान मात्र दुडू जोडुली आस्त नांव पदवी सगळें मात्र न्ही बरेंपण शेगून सगळें होगडायलें मात्र न्ही सोंसणी काय ना. सैर भयर जावन राग हगे मोसो जिद्द परिपण संबंध देवा कडेन संबंध पेल्या कडेन होगडावन जियेत आसतना आमी ते दसपर जाता. बदलाक मरये बरी जिवच्या पांयां तळा सदां खवाल शांती समाधान जोडून ह्या संवसाराक पाठ कर संवसाराचो गुलाम जायनाका. कितें देव उतर सांगता ह्या संवसार येतना कितें तुवें हाडलां कांयच हाडूंक ना. काली हातांनी तूं आनी हांव आमी आयिल्ले हांव संवसार सांडून वताना कालीच आमी वेतले. ह्या दुडवाचो मोग जावं दी आनी खंयच्याचो मोग तुज्या सर वायटाचें मूळ जायना जावं. ह्या संवसारांत आशिल्ल्या वरवीं तुज्या जिवितांत दुखाक ह्या रडण्याक ह्या सरतरच्या कश्टांक नश्टांक ते कारण जायना जावं. बदलाक आमी आयकले आज अंतस्करणी दुर्बळी सर्गीचे रास तांचे सांजो बाप्तिस्ता बरी आमकां आसा आमी दुबळी करता ह्या दुर्बळी करता संवसारी रितीन कालतिकायेन सादी बळें जिवीत जिवन
तेदाळ जाता सर्गीचे राज तुझ्या आनी म्हज्या आमच्या हांगा संवसारांत बाळची शांती उरची शांती सदां खाळ तुका सांगात दिवची ती शांती तुका लाभता कित्याक आशा म्हणली मनशाच्या दुखाक कारण ह्या संवसाराची ह्या दुडवाची ह्या खंयच्याय दोळ्यांनी पळयल्या खंयच्या वस्तूची आशा तुज्या दुखाक कारण आनी हे आशा दवरलेले आमी आयकता भावार्थाच्या वाटेंतल्यान पयस सरतात आनी आपली खाळज आसा बार कश्टां दुखांनी ते शिंदून घेतात आशा वाडलेल्या वेळार वय तुजी काळजां शिंतात मोना वयशांती समाधान नासतना कधी बेजारांत आसतात कित्याक आशिल्लें मेळोंक ना फावो जावंक ना देखून आज हें सत जाणा जावया येताना कितें हाडूंक ना वेताना कितें व्हरूंक ना तुजें म्हणलें म्हजें म्हणलें आमचें म्हणलें कांयच ना कितेंच ना आयकुया आनी नियाळ करया सत जाणा जावया कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माकाना हाडूंक ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माकाना हाडूंक ना म्हणलो हमकार म्हजो म्हणलो दरबार म्हजें म्हणलें कारभार कितेंच वचचें ना म्हजो म्हणलो हमकार म्हजो म्हणलो दरबार म्हजें म्हणलें कारभार कितेंच वचचें ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माकाना हाडूंक ना मुझे म्हणलें घरदार मुझें रुपें भंगार म्हजो व्हडलो श्रृंगार कोणूच देखचो ना मुझे म्हणलें घरदार मुझे रुपें भंगार म्हजो व्हडलो श्रृंगार कोणूच देखचो ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माकाना हाडूंक ना मुझे व्हडलें शिकार हांवें केल्लें मेखा मुझे व्हडलें टेका सांगा दिवची ना मुझे व्हडलें शिकार हांवें केल्लें मेखा मुझे व्हडलें टेका सांगा दिवची ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माकाना हाडूंक ना मुझी पयली सोभार म्हजो सगळो आधार म्हजी सगळी जनवार लेका घेवची ना मुझी पयली सोभार म्हजो सगळो आधार म्हजे सगळे जनवार लेका घेवची ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माकाना हाडूंक ना
सोयरी धैरी मोजी इष्टा बायली मोजे सोवे आयली कोणच रावची ना मोजी सोयरी धैरी मोजी इष्टा बायली मोजे सोवे आयली कोणच रावची ना कितच ना आमचे म्हणले कितच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना हांवें खावची खाणां हांवें जेवची जेवणां हांवें गावची गाणां जिवीत दिवची ना हांवें खावची खाणां हांवें जेवची जेवणां हांवें गावची गाणां जिवीत दिवची ना कितच ना आमचें म्हणलें कितच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना मोजी मोटर गाडी गटमट बॉडी म्हजो डियर डॅडी कोणी येवची ना मोजी मोटर गाडी मोजी गटमट बॉडी म्हजो डियर डॅडी कोणी येवची ना कितच ना आमचें म्हणलें कितच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना कितच ना आमचें म्हणलें कितच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना देखून आज खंय जावन आमी आयिल्ले हांव थंयसर आमकां वचूंक आसा देखून ताजो आदार ताजो आसरो ताजो आशिर्वाद मात्र न्ही ताणें कितें बसयलां ताजे जेजू ताजे पुता जेजू तें आपणावंक शिवय जीव दिला बापान पूत जिवीत दिता पूत जेजू आनी त्या जिविताची वाट दाखयता पवित्र आत्मा जीव दिला तुका आनी म्हाका आमकां बापान जिवीत बसयलां जेजू थंय आनी तें जिवीत आपणावंक तुका आनी म्हाका आमकां सताची नितीची जिविताची जैताची सोडवणेची वाट दाखयता तस्सो सतासो पवित्र आत्मा संपूर्ण सताक वन पावन आनी जेन्ना देवाचें उतर आमी परत परत आयकता हांव स्विकार करता सत मानता ती दैवीक सकत आपणायता पदवी आपणायता कृपा आपणायता जानवाय आपणायता मागणे सुख शांती समाधान आपणायता बोळ आपणायता मात्र देवाचे राजत आमचे करून घेता देखून आज पवित्र आत्म्याच्या त्या प्रेरणा मुखांतर देवाचे उतर सत म्हणून जेन्ना तूं आनी हांव आमी मानून घेता तेन्ना हें सगळें जाता तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत असले बदलाव एका शिकवणे वरवीं न्ही निरंतरी आमी आयकून सत मानलेल्या वेळार खाली एक पावस पडल्यार सगळें पाचवें जायना सुकी दाडीन थंय एक पावस पडल्यार दुसऱ्या दिसा सगळें पाचवें जायना कशें निरंतरी पावस पडटा ना आमी पळयता सुकी दाड आशिल्लो जागो सुकोन कोट्टे जाल्लो जागो म्हणयत ह्या झाडां म्हणयत कशीं जिवाळ जातात कशीं पाचवीं जातात फुलांनी रंगळ जातात फळांनी सुफळ जातात त्याच भाशेन देवाचें उतर कित्याक तेंच आमकां सांगता जशें पावस प्रत्येक पडलेल्या वेळार फळ दिनासतना पाटी वचना तशेंच देवाचें उतर स्विकार केल्ल्या वेळार फळ दिनासतना ते पाटी वचना देखून आज बापान तें बसयलां तें जिवीत ताच्या पुता जेजू
आणि जेजू ते तुका निरंतर तुझे कण घेऊन बसायला पवित्र आत्म्यात मजत धराते पारखले जाते. आज तुझी म्हणजे आमची सोडवण करूंक संसारी मनशावर जायना बदलाक बापानच आपल्या पुताक धाडून आमची सोडवण करूंक जेजू संसाराक आयला. तुका सुटका दिवंक सोडवून दिवंक पातकांच्या बॉक्साने जोडणे परत तुका जिवीत दिवंक बापाच्या योजनात आम्ही भरती जाऊया. जेजूक आम्ही सुमी सोडवून धाडून स्वीकार करूया. पवित्र आत्म्याची कृपा मागया आणि सदांच जिवीत अपनाव्या नियाळ करी आणि गावया बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो खरो मोग केला. पुताच्या रूपासो आत्म्याच्या सत्तेसो माका केला. बापाच्या मोगासो पुताच्या रूपासो आत्म्याच्या सत्तेसो माका केला. बापान माका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला.
सोडून करून म्हाका ताणे सर्व केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेसून म्हजो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला आज तुझ्या मुद्दामच्या हर एकल्याच्या जिवितांत सर बांदपासातावन बंदडेतावन गुलामपणातावन पातकांतावन ह्या दुस्मनातावन ह्या शेताच्या त्या कुयुक्तातावन कुतांत्र्यांतावन सुटका जोडची वाट ती आसा आनी ती वाट जावन आसा जेजू ती वाट जावन आसा देवाचे उतार ती वाट जावन आसा सत आणि तू सत जाणा जातले सत तुका सुटका दितले म्हणटा देवाचे उतर सता वरवीं आमी पवित्र जाता म्हळ्यार सगळे आमचे कितें आमकां चिटकोन आसलें सगळें आमकां सुटोवन वेता मात्रणी आमी नितळ जाता हळू जाता पवित्र जाता आनी देवाची खरी भुरगीं जावन देवा सारकीं जाता आनी देवा सारकीं जावची म्हळ्यार स्वतंत्र जावची देवा सारकीं जावची म्हळ्यार कांयच कसलेंच वायट या मेळ्ळें या कितें म्हणटात देवाक मानवनातलें तें सगळें आमचे थंय पयस गेल्ल्या वेळार मतीक समाधान कित्याक तुजें प्रामाणीकपण तुजें नितीवंतपण तुजें सताबरीत देवाक मानवाचें जिवीत तें तुका तुज्या जिवितांत संपूर्ण तरान सगळींचें राज जोड दिता सगळींचें राज म्हळ्यार कितें मरोन सगळ्याक वेचें म्हणून न्ही सगळींचे राज म्हळ्यार पवित्र आत्मा दिता तो संतोष आपणावचो नीत आमी पाळची आनी समाधान आमी जोडचें जेन्ना मनशाक शांती समाधान आसा तेन्ना आमी म्हणयत संपूर्ण शांती संपूर्ण समाधान फाल्यांच्या विशयान कद ना ह्या जाल्ल्या विशयान कांय सुरसुरे ना हांव म्हज्या सोम्या सोमे स्वतंत्र जावन म्हळ्यार सर बांदपासांतले सुटोवन म्हज्या जेजूच्या एकवटांत आसा म्हणलें तें भोगाप तें चिंताप मात्र तें जिवीत त्या जिविता खातीर जेजू तुका आनी म्हाका आमकां आपणे दिता येया म्हजे सरशी म्हणून आज हांगासले हर एकल्याक तुजी खंत बेजाराय काडून निराराय काडून सोलवणी काडून एकसरपण काडून निरासपण काडून या तुझ्या पत्काचे वजें काडून या तुवें भोगची ती खंत बेजाराय जावं दी या इराराय जावं दी या दुसऱ्यांचे दुस्सोने निंदा केपडायो केळकुळां जावं दी या हेरांनी तुका दिवचे ते कितें कश्ट जावं दी कितें या घडये तुका दोसता तें सगळें संवसारी रितीन सोदूंक वचनाका ताजो पर्याय खंडीत ना कोर्टी गेल्या सारकें जाता जायना ह्या हाका सांगल्यार ह्या ताजो आदार मागल्यार ताजी मजत मागल्यार ह्या ताजे कडल्यान सांगयल्यार हें सगळें सोड कोणाक सांगूंक वचनाका कोणाचो आदार मजत मागोवंक वचनाका आज जेजूच्या पांयां तळा ये आनी पळय कित्याक जेजूच म्हणून तूं शांत राव आज जेरेमियानी तें सांगलें सगळें तुज्या हातान दवरता सगळें हो तक्रार तूं पळय म्हजे दुस्मान म्हाका केणटात म्हजे दुस्मान म्हाका हांव सोलवा जाय नासान वचाचें म्हण राखतात पूण आज तुवें घेतलाय म्हजो वाद विवाद तुवें म्हळें हांव सांबाळटा तूं शांत राव तेंचो उतार हांगासले हर एकल्याक जेजू दिता देखून शांतपणी दिनपणी जेजू मुखार आमी उबे रावया आमचे कश्ट बेजाराय पिडा शिडा सोलवणी आमचें वजें हार भार कितें आसा सगळें जेजूच्या पांयां तळ हात दवरया आनी संपूर्ण तरान भरभरतान भरवशापाती विश्वासपणान सगळें ताका समर्पीत करया ताका भेटया ताच्या पांयां तळ दवरा परत ताजो उल्लेख करूंक ह्या उसारूंक ह्या कोणाक सांगूंक वचनाका तेन्ना पळया सोंसणी काय जेजू कशें तें तुजे तान पयस करता
आनी तुका सुटका दिता म्हणलें तुकाच कळटलें देखून उतार सतमान जेजूक लागींसर ताका वळखून तसो समी सोडून दार सुटका सोडून दिवचो एकलोच तसो तुजो म्हजो आमचो आदार म्हणून मतीन दवरया आनी सर आमच्या गरजांत ताजे आशिर्वाद आमी मागया आनी गावया ए जेजू सरशी कश्टांतल्यान कष्टांतल्यान जेजूक आपणा तुमी पिडेस लोकांनो जेजू सरशी कष्टांतल्यान जेजूक आपणा तुमी पिडेस लोकांनो मारा कसो सांगात सदा नजारा येनी असल्या भावा भयणीनो ताका माना तासो सांगात सदा नजारा येनी असल्या भावा भयणीनो जेजुला नावोळासो तुजो रुपया धाकट्याचो जेजू आमा पत्याचो जेजू आमा सर्वाचो जेजू रुपया धाकट्याचो जेजू आमा पत्याचो जेजू आमा सर्वाचो
Shang Mok Sun So Somito Ruban Percaya Florence Bozon So Surga masuk pakai terang, surga ni sengsara sepikir itu. Kalani surga masuk pakai terang, surga ni sengsara sepikir itu. Yesus orang sol, Yesus tu biada yang sol, Yesus ama pak yang sol. Yesus ama serba sol. Yesus lana bola sol, Yesus berpiala sol, Yesus ama pakaian sol, Yesus ama serba sol. Yesus lana bola sol, Yesus berpiala sol, Yesus ama pakaian sol, Yesus ama serba sol. सगळ्या म्हणजे मुकादमे गेल्या आणि संपूर्ण तरान आज तुमचे सुख आमचे भावळ आमचे सकत मात्र सर्गात तावून जेजू जाऊन दी तुझा म्हजो आमचो आशीर्वाद तुझ्या म्हणजे आमच्या जिवितान ताका स्थान मान महिमा आज तावन हर एका घडये चिंतनांनी शब्दांनी करण्यानी हर एका जाग्यार हर एका वेळार सगळ्या तुझ्या जिवितान दिवन पळय बरोवन तुझ्या मापाते जिवीत तुझे जातले जेजूच्या नामान ते आम्ही सोडया सर्वेस्प तुमचे सभे आसो तुझे सभे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर हांगा आयलेल्यांचेर तशेंच खुशी वाटतल्यांचेर तुमच्या कुटुंबात असलेल्या सर्वांचेर आपलो आशीर्वाद घालून सोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडटकार जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांग दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखान पावता जेजू म्हजो इश्ट मायका कामी मारता जेजू म्हजो इश्ट सगळ्या काळजान हांव मोगा सुखता सगळ्या मोनान हांव ताका सत्मता सगळ्या सत्तेन हांव ताका नावाता सगळ्या आत्म्यान हांव ताका दिवसता